कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हळ्यार तुमकां आमच्या सगळ्या पत्रकार भावांक आनी सबंद गोंयांत काल परवा ह्या 2 दिसांक एक इश्यू रेज जालो आनी तो इश्यू पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हांचेर विनाकारण नाहक पद्दतीन तांची बदनामी करपाचें काम जे चल्लें आसा ताका प्रत्युत्तर म्हणून आमी आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स दवरता आनी हांव स्पेशली सांगता की आमी तिगाय जे आसात ते आमी सगळे एसटी भाव आसात. विषय असो जालो की आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान काल परवा आमच्या गोवा विधानसभेचे सभापती श्रीमान माननीय आदरणीय श्री रमेश तवडकर सर हांकां स्मरून ताणें एक प्रश्न उपस्थित केलो की गोवा प्रदेश भारतीय जनता पक्षाची लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीची तांची जी मिटींग जाल्ली ती मिटींग जाल्ली त्या मिटींगेक जेन्ना ती मिटींग सोंपली ती मिटींग सोंपता आसतना तांचे बरोबर सभापतीचे थंय येवप जालें आनी अशा वेळार आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान एक प्रश्न रेज केलो की सभापती जो आसा तो न्यूट्रल आसता, तो सगळ्यां खातीर समान न्याय करपी आसता आनी अशा वेळार भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येणाऱ्या विधानसभेच्या अधिवेशनाची तयारी करत आसतना त्या मिटिंगेक जर ती पार्टी जर विधानसभेची जर स्ट्रॅटजी ठरयता तांची प्लॅनिंग जर ठरयता जाल्यार त्या मिटिंगेक सभापती हजर रावपाक शकना हे आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचे म्हणणे आशिल्लें आनी होच मुद्दो पार्टीच्या अध्यक्षान उपस्थित केलो की जर अशे तरेन जर सभापती जर पक्षपातीपणान एक न्यूट्रल रावपी मनीस जर अशे तरेन जर भेदभाव करून किंवा एक पार्टीक फॉर पार्टीक बीजेपीचो पार्टी फॉर करपा खातीर जर काम करपाक लागलो जाल्यार ह्या देशांत किंवा ह्या गोंयांत लोकशाही उरतली काय कितें. एक तरेन ही अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी अशे तरेचो स्टेटमेंट आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान दिलो आनी आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचो आमी 100% समर्थन करता. कित्याक हे पळय जें कितें चल्लां गोंयांत तें खरें पळोवपाक गेलें जाल्यार ही लोकशाही काय कितें असो प्रश्न उपस्थित जाता आनी म्हणून हांव सांगपाक सोदतां की आज जायत्या जाणांनी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचेर काही स्टेटमेंट केल्ले आसा. आमी इतलें सांगता की आज पळोवपाक गेले जायत आमी सभापती पदाचेर काम करता आसतना जायते सभापती आमच्या गोंयांत आमी पळयले. आमचे माननीय आदले मुख्यमंत्री बाबा प्रतापसिंग रावजी राणे बऱ्यापैकी काम केलें, बरे डिसिजन घेताले, सगळ्यांक सांबाळून बरोबर व्हरताले आनी आयज आमच्या काणकोणचो आमदार सभापती सुद्दां बरे पद्दतीन करता. आमच्या अध्यक्षान सभापतीचेर कसल्याच तरेचो दुबाव घेवना, उलट तांणी सांगला की सभापती माननीय सभापती जो आसा तो आज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक नाका आशिल्लो आनी तो थंय येवपाक नाका आशिल्लो हें आमचें म्हणणें आशिल्लें. कित्याक तशें जालें जाल्यार लोकशाही आमी कशी बळकट करतले असो प्रश्न आशिल्लो. दुसरें पळोवपाक गेले जायत त्या वेळार सभापतीन स्टेटमेंट दिलो की आपूण मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेलो. चल धरून या, सभापतीक मुख्यमंत्र्याक मेळपाचो किंवा बाकीच्या मंत्र्याक मेळपाचो ताका अधिकार आसा, आमी ना म्हणना, कित्याक लोकशाहीक आमकां सगळे तरेचे फ्रिडम आसा. पूण बीजेपी कोर कमिटीची मिटींग जाता आसतना सभापतीन आनी 4 दिसांचेर विधानसभेचें सत्र आसा अशी वेळार सभापतीन त्या ग्रुपा बरोबर इन्वॉल्व जावप जाल्यार गोंयचे जनतेन कितें समजोवप असो प्रश्न आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान उपस्थित केला आनी म्हणून कांय जाणांनी म्हाका दिसता आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचेर कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा. आमी अश्यो कितल्योश्यो तरी कंप्लेनी जाल्यो जाल्यार हांव ठामपणान सांगता की आमी पार्टीच्या अध्यक्षा फाटल्यान गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या अध्यक्षा फाटल्यान आमी ठामपणान रावतले. अश्यो कितल्योश्यो तरी कंप्लेनी पार्टीन केल्यो, सत्तेच्या बळाचेर केल्यो. हांव स्पेसिफीक सांगता, सत्ता जेन्ना मनशाच्या तकलेक मारता पळय न्ही त्या वेळार अश्यो नाका जाल्ल्यो गोश्टी तकलेक येता आनी अशे वेळार हांव दुसरो विशय आसा हांव परत एकदां सांगता, जर भारतीय जनता पार्टी गोंयच्या जनतेक अशे तरेन जर हें करपाक लागले किंवा पॉलिटिकल पार्टीक जर त्रास करपाक लागले जाल्यार हांव एज अ गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून हांव एकूच सांगू शकता भारतीय जनता पार्टीक आमी ईंट का जवाब पत्थर से देना आमकां खबर आसा आनी त्याच शब्दान तांकां उत्तर मेळटलें. आमचे विजय सरदेसाय आमचे गोवा पार्टीचे चीफ आता तेणें म्हाका आपले पार्टीन घेतलो. हांव एक रिटायर्ड जाल्लो आनी म्हाका हांव एसटी समाजाचो, म्हाका ताणें आपले पार्टीन आपूण हाडून म्हाका जागो दिलो म्हणून हांव ताचो पयलो आभारी. आयज ताणें जे आमचे स्पिकराचेर ताणें विशय घेतलो तसोच आयज एक फुटबॉल मॅच आसता, फुटबॉल मॅचीन रेफ्री आसता
तसोच एकदा आमचो स्पीकर तर आमचो फुटबॉल रेफरी ओपोजिशन टिमीच्या हाफ टायमाक वचून पॅगआउटान बसलो जाल्यार तांच्या वांगडा च्या पियेलो रिफ्रेशमेंट घेतलो जाल्यार ओपोजिशन टिमीन कितें म्हणपाचें जे तांकां फावर करपाक खातीर तो थंय गेलो म्हणटाले. आनीक आमचो बाब विजय गोवापडाचो चीफ आमचे एस टी खातीर तो झगडटा आनी ताणें आमकां सांगलां पूण रिजर्वेशना खातीर झगडटले म्हणून ताका आमी पयलींच देव बरें करूं म्हणटा. ताचे खातीर हांव हे पार्टीन गोवापडाची पार्टीन जॉयन जाला. थँक्यू. विजय सरदेसाय आमचो आमदार कोण आनी कसो आनी तो आपले परजे पासत किंवा गोंयकारां पासत जें करता तें आमकां हे BJP प्रेस घेवन हेंच्यांनी सांगपाची गरज ना. आमचो फातोडेचो लोक जाणा, आमी वळखता आमच्या सराक आनी हेच कारणाक लागून आमी आमच्या आमदाराक 3 टर्म आमी विचून काडलो. कित्याक जे फातोडेकारां पासत जे फातोड्यान ST लोक आसा ते ST लोकां पासत केल्ली वावर तेंच्या मनान आसा, तांच्या काळजान आसा आनी म्हणून फातोडेच्या जनतान आमच्या आमदाराक विचून काडलो आसा. तशें तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार स्पिकराचें रिलेशन आनीक आमच्या आमदाराचें रिलेशन बरें आसा, वायट कांयच ना. पुणून एक ऑपोजिशन लिडर म्हणून एक ऑपोजिशन पार्टी आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी ते जेन्ना जेन्ना चुकी जातले जेन्ना जेन्ना चुकी करतले आनी ओगीच तोंडान बोट घालून रावतले म्हूण ते तर चिंतता जाल्यार अशें केन्ना जावचें ना. आनी आमच्या आमदारान आमच्या लिडरान जेन्नाय बी गोंयान गोंयकारां पासत किंवा गोंयचे एनवायरमेंट वो कसलेय विशय जे गोंयकारांक जे रॉंग आसा ते सदांच ताणें दाखोवन दिल्ले आसा. म्हणून तो एक खरो लिडर व्हरता आनी तेकाच लागून गोंयकार आनी सगळो फातोडेकार लोक तेज बरोबर आसा. आनीक हांव एंथनी बार्बोजा सांगपाक सोदतां, बाब एंथनी तूं सांगता फातोडा येतले घुसतले आनी फातोडान आमी लोकांक घरांनी वचून मेळटले. आतांच यो 2027 आनी रावनाका, आतांच भोंवपाक यो जाल्यार जे जे घरांनी तूं पळयतले ते ST लोक तुका सगळेच सांगतले की आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान जे विजय सरदेसायान जें काम केल्लें आसा तें आमच्या मनान आसा. आनी फुडले फावटी जेन्ना 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी परतून विजय सरदेसायाकूच आमचो आमदार म्हणून आमी निवडून दितली. कित्याक जे वाव विजय सरदेसायान गोंयकारां पासत ST पासत केल्ले आसा ते सोबे माजाक दिश्टी पडटा. आयज ST लोक आमच्या फातोड्यान जसो एंटनी म्हणटा की 6,000 लोक ST फातोडे आसा ते फातोडा ST लोकांक ताका निवडून दिल्लो आहा. जाल्यार तूं जेन्ना स्टेटमेंट करता एंटनी जाल्यार सारको स्टेटमेंट कर. आयज ST लोकां पासत विजय सरदेसायान कितें काम केलें आहा म्हणूनच त्या ST लोकांक ताका वोट घाल्लो आसा. म्हणून हांव सांगता तूं लोकांक दिशाभूल करनाका. आमचे फातोडेकार सारको टायम येतलो तेन्ना ते सारके आपली जें कितें करपाक जाय तें करतले. तूं तुजें काम कर, फातोडेकार आपली कितें काम करपाक जाय तें फातोडेकार करतले. आनी एज अ ऑपोजिशन पार्टी म्हणून जेन्ना आमचो आमदार चुकी काडटा आनी ते तर तुमकां मानना म्हणून तुमी तर केसी घालतले जाल्यार असली केसांक आमी भिनात. तुमी एकू केस न्ही, तुमी 100 केसी घालात. पूण जितले फावटी जेन्ना जेन्ना चुकी जातले तितले फावटी चुकी काडटलीच आमचो आमदार काडटलोच आनी दाखोवन दितलोच. कित्याक एक तर तुवें ते चुकी तूं तितून शामील आसा जाल्यार तुवें ओगी रावपाक जाय आनी ना जाल्यार चुकी म्हणून सांगपाक जाय. होच एक खरो लिडर आपली वावर करता ते भाशेन आनी तेकाच खरो लिडर म्हणटा. तोंडान बोट घालून ओगी रावता तेका लिडर म्हणना. जाल्यार हांव सांगपाक सोदतां एंटनी म्हणटा आमचे कावन्सिलरां वयर काडले तेणें. आतां तो म्हणटा लास्ट तुमी 4 कावन्सिलर दिल्ले, हे फावटी तुवें एकूय ST दिल्लो. हे सगळें बाबा तुका कडच्यान आमकां जाण जावपा नाका. आमी फातोडा आमी जाणात आनी हेच्या पयलेय बी ST लिडर काडले आसात आनी जे ST आमचे भुरगे आसात जे फातोडान ST लोक आसा ते मुखार खूब हेच्या पयले विजय सरदेसायान ST लिडरूय काडले आसा आनी ते सगळे आमी जाणा बाबा. आमचे फातोडा कितें आसा ते आमी जाणा. तूं तुजी मुखावेले
तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं हूंय कितें आहा तें बरें करून तूं कर आनी फातोडेकाराक कितें आहा तें आम पळयताय तें आम पळोवन घेतली. म्हणून हांव सांगपाक सोदतां की चडूय तुमी आमच्या फातोड्यान इनवॉल्व जावपाक चडूय हें करनाका, तजवीज करनाका तुमी, आमी फातोडेकार जाणात.